कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. गोमंतक टीम हांकां खूब खूब शुभेच्छा. गोंयांत गोमंतक म्हटल्या उपरांत वेगळें सांगचें पडना, कारण गोंयचें पयलें नांव मुळांत गोमंतक आसा. त्या खातीर एडिशनल एडवांटेज आसलेलो गोमंतक पेपर हो गोंयच्या काना कोपरांतल्यान सदोदीत सगळे लोक वाचता. एक विश्वासार्हता गोमंतकात सदोदीत जपल्या. हे हांव विशेश करून अभिनंदन पुराय संपादक आनी तांच्या पुराय टिमीचें करता, बट ताज्याय पेक्षा चड अभिनंदन हांव पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी वाळपय पासून दाबोळी पर्यंत जे तुमचे ग्रामीण पत्रकार आसात, जे तुमच्या खातीर दीस आनी रात काम करतात, गोमंतक आसतलो, गोमंतक टीव्ही, हांचें चड अभिनंदन करता. ऑफिसांत काम करप एक एकदां सोंपें आसता, बट फिल्डार काम करप हें खूब कठीण आसता आनी अल्पशा मानधनाचेर सुद्दां बऱ्यो बातमी आनी आपल्या परिसरांतल्यो न्यूज ह्यो गोमंतक टीव्ही पर्यंत आनी गोमंतक पेपरार येवच्यो म्हणून काम करता, तांचें खूब खूब अभिनंदन. हांव परत एकदां म्हणजे गोमंतकात सगळ्या तरेचे विशय सरकाराचे बरे आसतले, वायट आसतले, पण गोंयच्या हिताचे हे विशय म्हणजे आयचे हांव सरळ येतना सहज पेपर चालतालो, पूर्ण पेपर वाचूंक मेळूंक ना कारण एसेंब्ली सुद्दां म्हटल्यार, बट बऱ्या पैकी बरयल्लें तुमी. एकंदर जे सगळें बरयलां की गोवा फर्स्ट हाज्या खातीर सातत्यात आमी काम करतले आनी काम करीत आसा. तीच स्पिरीट म्हणजे गोंय फर्स्ट, बाकीचें सगळें मागीर, खंयसरूच गोवा ही स्टेट ही प्रथम दवरून सगळ्या जाणांनी काम करचें ही हांव परत तुमकां सगळ्या जाणांक आयच्या दिसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. येस, गोमंतकाच्या 63व्या वर्धापन दिसानिमित्यान आमी सगळे जाण जमले आसात. आमी शुभेच्छा दिवपा खातीर विशेश करून आमी आयिल्ले आसात. हांव म्हजे वतीन आनी म्हज्या फॅमिलीचे वतीन संपूर्ण गोमंतकाच्या परिवाराक हांव म्हज्यो शुभेच्छा दिता. विशेश करून शुभेच्छा दिता आसतना की गोमंतक हें गोमंतकाचें विश्वासार्थ अशा प्रकारचें एक जुनें वर्तमानपत्र आनी आत्तां गोमंतक टी व्ही आनी एक प्रकारचो गोमंतकाचो आवाज आनी गोमंतकाच्या पूर्ण विकासाच्या प्रक्रियेक सुरवाती पासून ज्यो अनेक गजाली, ज्यो गोंयच्या काना कोपऱ्याच्यो बातम्यो ज्यो संपूर्ण लोकां समोर दवरून गोंयच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान विधायक भुमिका पार पडलेली आसा. आनी हें पार पाडटा आसतनाच म्हाका दिसता सुरवाती पासून जे संपादक आनी आतांचे तुमचे संपादक राजू बाब हाणें सगळ्यां कडेन एक कनेक्टिविटी जोडली गेल्ली आसा आनी ताज्याच बरोबर तुमचे सगळे परिवारांतले म्हणजे ग्रामीण पत्रकार धरून आज ऑफिसांत काम करपी जे जे कर्मचारी आसा, ह्या सगळ्या लोकांनी की गोमंतकाक आतां पर्यंत जें आसा न्ही की ह्या लेवलाचेर पावल्लो आसा आनी आतां गोमंतक टी व्ही तुमी सगळे बरोबर घेवन वता. त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंयच्या विकासाच्या प्रक्रियेक आतां मुख्यमंत्र्यान सांगलां तशेंच की गोंयच्या एकंदर विकासाच्या जे प्रायोरिटी तुमी फर्स्ट दिल्ली आसा ती दिवची आनी जेणे करून गोंय हें फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळ्यांनी काम करुया. परत एकदां हांव म्हजे वतीन तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. Thank you.